जी आपयल्या ती गावडा कुणबी वेली धनगर फेडरेशन अंडर आपयल्ली आसा. सर, भावानो, तुमकां खबर आसा, काल जे सांकवाळे रामा काणकोणकर आनी बाकीचे हे एक्टिविस्ट त्या ताका सपोर्ट करपाक गेल्ले, तुळशीदास हाका सपोर्ट करपाक आयिल्ले, थंय थंय थंयचो, सॉरी, प्रेमानंद हाका सपोर्ट करपाक गेल्ले, थंय थंयचो सांकवाळचो सेक्रेटरी ऑरवील वालीस जो आसा, ताणें रामाक एसॉल्ट केलो, ताका धुकून उडयलो आनी जाती वयल्यान ताका गाळी मारली. आनी ताका लागून आतां आमी वेर्णा पुलीस स्टेशनार वचून आयले आनी वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिल्या की ताबडतोब ताका एरेस्ट करात आनी तेजी फुडली इन्क्वायरी करात, कारण हो आदिवासी समाज जो आसा हो मूळ गोंयकार आसात आनी जवळ जवळ 10,500 वर्सां पासून हांगा सेटलर्स आसात आनी ताका लागून ह्या समाजाक कॉन्स्टिट्युशनल प्रोटेक्शन दिल्लें आसात, म्हणजे ताका एट्रोसिटीज एक्ट आसात. आनी एट्रोसिटी एक्ट ज्या मनशाक जर अशे वायट शब्द वापरलो जाल्यार ताबडतोब एरेस्ट करपाची प्रोविजन आसात. आमी पुलीस स्टेशनाचेर आज सांगलां की ताका ताबडतोब एरेस्ट करात म्हणून. पुलिसांनी सांगलां की आपूण करता म्हणून, प्रोसिजर चालू आसा, लेटर बी सगळें रेडी आसा म्हूण सांगता ते. अजून ते टॅक्निकल कितें आसा तें उरलेलें आसा म्हूण सांगतात. पण भावानो, एक आमच्या लक्षांत येना की देशाक स्वातंत्र्य जावन 75 वर्सां जालीं आनी ज्या समाजा खातीर जे कायद्यान कॉन्स्टिट्युशनल कायदे आसात तेज्या अंडर कांय गोश्टी म्हणपाक मेळना आनी उलोवपाक मेळना, हें आसून सुद्दां आज हो ऑरवील वालीस सारको मनीस ओपनली ताका जाती वयल्यान गाळी मारतात, हें सामकें एक दुर्दैवाची गोश्ट आसा. सेकेंड थींग, आमी पळयलां की हें सरकार आयल्यार ह्या आदिवासीचेर प्रचंड अत्याचार जातात. गोंयांत हांगासर आमकां रिजर्वेशन दिवना, बाकीच्यो फेसिलिटी दिनात, फक्त पोक्यो गजाली सांगतात की हें जातलें तें जातलें म्हणून, शेवट कांयच करिना आनी फुडली फुडली एमेंडमेंट तयार करता आनी ह्या लोकांक काबार करपाचो प्रयत्न करता. ताचें लायव्ह एग्जाम्पल आमी आतां मणिपुराक 1.5 वर्सां जालें पळयतात. म्हणजे हें सरकार जें आसा हें जातीच्या आदाराचेर ह्या समाजाक फुडाफूड करून हे देश काबार करपाचो सोदतात आनी ह्यो ज्यो आमच्यो ह्यो आदिवासी लोकांच्यो जमनी खावपाक सोदतात. हो रामा काणकोणकर जो आसा, जो एका पर्टिक्युलर लोकां खातीर झगडना, गोंयच्या जे एनवायरमेंट इश्यू आसा, इलिगल इश्यू आसा, ताका लागून तांची टीम जी आसा ती झगडटात आनी हे लोकां खातीर झगडटात. थंय हांगा जातीचो खंयचो प्रश्न येनाशिल्लो, पूण हो जो मनीस आसा, हो सेक्रेटरी, हो गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी गव्हर्मेंट सर्वंट आसून इतली ताका मस्ती कित्याक मारल्या खबर ना. That means एका कोणाचो तरी सपोर्ट आसा. एक तर भुतानी त्या कंपनीन ताका विकतो घेतला आसतलो किंवा सरकाराय एम्प्लॉय आसल्यार सरकाराचो हें आसतलो, सपोर्ट आसतलो. म्हणजे सरकार सांगपाक सोदता आसतलें कितें ताका की तूं कित्याक कितें उलय, तुका प्रोटेक्शन आमी दितात, म्हणजे हेंचे भितर झगडी जावन हेंचे मरोनी म्हणून. पण आमी सांगपाक सोदतात की आमी आतां मरपाचे नात, आतां आमचें युद्ध वेगळें आसा, आमी लिगल फायट करतले, ताका लागून जें कितें करपाचें आसा तें लिगलीच करतले. पण आमचो डिमांड आसा की हेका ताबडतोब हेका एरेस्ट करपाक जाय आनी हेचेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक जाली 75 वर्सां हेंच चल्लां, म्हणजे फाल्यां सकाळीं फाल्यां कोणी येतलो कोणाकूय कितें म्हणटलो आनी तेजो विपरीत परिणाम ह्या दंगे जावपाक कारणीभूत ठरतले. पूण हें जावचें न्ही, हें पिसफूल गोंय आसा, हें शांतता उरपा खातीर ह्या सरकाराक जबाबदारी उरता की तेजी ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय. तुमी साद्या साद्या कारणां खातीर कोणा कोणाक बेश्टे एरेस्ट करता एक्टिविस्टाक, पूण येदे व्हडले क्रायम केल्ले, कॉन्स्टिट्युशनल रायट ताणें डिनाय केल्ले, ताजे अगेन्स्ट केल्ले, ते कांयच करनात. म्हणजे that means हें सरकार जें आसा हें हेजे असले फालतू लोकां फाटल्यान फाटीं जे आसात, त्या खातीर ह्या सरकाराक आमी म्हण सांगतात की ताबडतोब हेजेर एक्शन घेयात, ना जाल्यार आमचो समाज कितें करपा तें करतलो. परती इलेक्शनाक कितें जालें तें आमकां खबर आसा, पण आमचो परत एक डिमांड आसा, हें परत जावपा जायना ही दक्षता घेवपाची जबाबदारी ह्या सरकाराची आसा. काल जो इन्सिडेंट घडला ते पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता हे जे तेणी जे त्या तरेन रामा काणकोणकराचो इन्सल्ट केला आनी ताका कास्टाच्या नांवान ताका ह्युमिलेट केला, हो प्लॅन तेंचो प्री प्लॅन आसलो असो दिसता. कित्याक तर हो जो सेक्रेटरी आसा, हे सेक्रेटरी इतले कितले ताका इतलो मोद कित्याक आनी ताका इतले ताका ताका अशें ताका ताका धुकलून उडोवपाचो आनी ताका पूश करपाचो हेका इतलो राग ताका कित्याक येयलो हो प्रश्न आसा. कित्याक तर तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट आनी तेणी तेजें काम करपाचें आसता. आतां ज्या ह्या प्रोजेक्टाक, भुतानीच्या प्रोजेक्टाक इतले दीस आतां कंटिन्युअस ओपोज चालू आसा. रामा काणकोणकर हितून सक्रीय आसा आनी अशें आसतना हो ह्या तरेन हो एक गव्हर्मेंट सर्वंट ह्या तरेन वागता, हेतून आमकां डावट येता की हेजे खंय तरी हे कंपनी कडेन तेजे साठगांठ आसा आनी आमची मागणी आसा आनी तेजेर ताका इन्क्वायरी करून तेजेर हें ताका एक्शन जावचें ही आमची डिमांड आसा. दुसरें म्हटल्यार तेजे जॉब ताबडतोब टर्मिनेट करचें हो आमचो दुसरो डिमांड आसा. आनी तिसरो म्हटल्यार रामा काणकोणकर तांणी प्रोटेक्शन दिवचें अंडर एट्रोसिटी एक्ट. आनी जे एफ I R आमकां आतां सांगलां, पी आयन सांगलां की एफ I R register जाल्ले आसा under atrocity act section 3 sub section 1 RS ते सेक्शन जे आसा तेजे अंडर रजिस्टर जाल्ले आसा. ती रजिस्टर जाली म्हणून तेन्ना फुडली कारवाय जावपाक जाय. आतां रामकृष्णान सांगलें त्या प्रमाणे, कित्याक तर आमचे कोणी एकट्यान कितें उतर उलयलें न्ही तर इमिडिएट ताका एरेस्ट जाता, तेजे जॉब टर्मिनेट जाता. असोच आमचो एक आमचो भितरलोच आमचो एक मेंबरान एक हिस्ट्री सांगपाचो प्रयत्न केल्लो फाटले 2 वर्स पयलीं, ताका इमिडिएट अरेस्ट केलो. ताका मागीर तेजे जॉब टर्मिनेट, जॉब तेजे सस्पेन्शन अंडर सस्पेन्शन आसलें. सो आतां हेंचेर कारवाय जाता. आतां हांगा कितें भेदभाव जाता हेजेर सगळ्यांक एकच समान आसपाक जाय. तो कायदो आसता सगळ्यांक एकच आसपाक जाय. सो तेन्ना आमी मागता की तेजेर इमिडिएट कारवाय करची. आनी दुसरें म्हटल्यार असलो इन्सिडेंट हेजे फुडें केन्नाच जावचो न्ही, कोणीच कास्टा नांवान कोणाक इन्सल्ट करचो न्ही म्हणून एक क्लियर मॅसेज वचपाक जाय. म्हणून आयज आमी सगळे हांगा जमले आसा आनी आमी मागता सी एमा कडेन की इमिडिएट ह्या सेक्रेटरीक टर्मिनेट करचो आनी आमकां न्याय दिवचो. अरेस्ट मागता तुमी काय टर्मिनेशन? टर्मिनेशन मागता. अरेस्ट नाका. अरेस्ट करपाचोच, बट जॉब टर्मिनेशन करपाक जाय.